वेस्ट बंगालातल्या समीर ह्या 23 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक वेर्ना हांगच्या कांसुआ हांगा रेल्वेच्या धपक्यान मरण आयले। कोंकण रेल्वे पुलिसांनी पंचनामो केलो आनी कूड दक्षिण गोय जिल्लो हॉस्पिटलाच्या शवगृहात धाडली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांव कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशन जे आसा थंय आसात आनी ह्या मडगांव पुलीस कोंकण रेल्वे पुलिसांनी आज एक केस रजिस्टर केले कडेन आसा। ती म्हणली जाल्यार वेर्णाचो स्टेशन मास्टर जो आसा हेणे कंप्लेन दिली की एक बॉडी जी कांसुआ हांगा वेर्णा बोगद्या भितर पडले कडेन आसा। ही खंयतरी रोखडे कोंकण रेल्वे पुलीस जे आसात PI सुनील गुडलर वो त्या स्पॉटार गेलो आपल्याल्या टिमी घेवन आनी रोखडेच इन्फॉर्मेशन जे आसा हे SP हरीश मडगेकराक दिले। त्याच बरोबर DYSP जो आसा राणे एकाय तेणी इन्फॉर्मेशन दिले आनी ते त्या स्पॉटार गेले। स्पॉटार वयतर तांकां एक भुरग्याची जो एज अरावंड 23 ते 25 वर्सांचो आसतलो हेची बॉडी थंय पडली आनी ती सामके रेल्वेक आपटोन ह्या रेल्वे पोंदा पडोन ती सामकी स्मॅश जाल्ली। मनीस वळखपा म्हणटा येनासलो म्हणटरेक तेणी सगळे पंचनाम केलो आनी बॉडी जी आसा ही सद्याक हॉस्पिटलाच्या मॉर्गां हाडून दवरले कडेन आसा। जेन्ना ही इन्क्वायरी करता तेन्ना तांकां एक कळ्ळें की जो भुरगो मेला वो समीर महातो म्हणटा वेस्ट बेंगालाचो आनीक हे तांकां इन्वेस्टिगेशन करता तेन्ना कळ्ळें म्हणटा रोखडेच तेणी आतां वेस्ट बेंगालाक तेंच्या घरा कडेन ह्या थंयची पुलीस स्टेशनार ते इन्क्वायरी करपाक तेणी सद्याक चालू आसा। आतां पळोवचें पडटलें की हो भुरगो मेलो कसो, गाडये आपटोन मेला काय तो रेल्वेच्या वतना पडलो, कित्याक असली जायतीच्यो गोश्टी आसात ह्यो ह्या दिसान जाल्ले कडेन आसा। हेची पयलीं सुद्दां की रेल्वे चालू आसतना दाराकुशी बसतात आनी वाऱ्यान खंय तरी पडटात ना जाल्यार कोण तरी येता आनी असो हात लायता आनी तो पडटा। म्हणूनच आमी मागतात की हेचें इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून मागता। आनी त्याच बरोबर PI सुनील गुडलर जो आसा हो सद्याक इन्वेस्टिगेशन करता। अजुनूय ह्या टायमार सुद्दां तो त्या स्पॉटार आसा। आतां पळोवचें पडटलें की ही एक्सिडेंट काय ही सुसायड काय एका कोणी उडयला हे आतां पुलिसेन कोंकण रेल्वे पुलीस जे आसात हेणी पळोवचें पडटलें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।